लाईक सबस्क्रायब अँड गेट नोटिफाईड. काय आमचे डिमांड्स जे आशिले ते प्रामुख्यान भितून कला अकादमीन जी कितें पडझड जाल्ली आसा किंवा कला अकादमीची आज जी कितें स्थिती जाल्ली आसा तेजेर व्हाईट पेपर दिवचो आमकां अशें म्हणून एक मागणी आसली आमची आनी ती मागणी प्रामुख्यान घेवन आमी आज मुख्यमंत्र्यांक मेळ्ळे. मुख्यमंत्र्यांक परत तीच विनंती आमी केल्ली आसा की सरकारी सोडून कोण तरी रिटायर्ड जज अशी एक प्रमुख धरून ती समिती ताणें करची तेजेर विचार करता म्हणून आमकां आयज मुख्यमंत्र्यांनी सांगलेलें आसा. आनी त्या शिवाय जे मुख्यमंत्र्यान पयलीं आश्वासन दिल्लें असेंब्ली हावसान की आपूण कलाकारांची एक कमिटी करतलो ती कमिटी येता त्या आठवड्याभरान करतलो म्हणून सांगला. आनी हो जो खर्च जाल्लो आसा आतां पर्यंत म्हणजे आमच्या कडेन जे डिटेल्स आसा त्या प्रमाणे आनी ते ऑथेंटीक आसा ते जवळ जवळ 70,000 सुमार 70 कोटी खर्च जाल्ले आसा. सो ते 70 कोटी जे आसा तितलेच खर्च जाल्ले आसा तेज्या वयर आजून जावंक ना अशें म्हणून आमकां सांगलां आनी ह्यान फुडें जावंक दिवचो ना. जें काम जाल्लें आसा आनी जर तें सबस्टँडर्ड जाल्लें आसा जाल्यार जेंच्यांनी केल्लें आसा तेंचे कडल्यानूच तें सारकें करून घेवपाचें असो एक डिमांड थंय आमच्या कलाराखंड मांडातर्फे आमी केलो. जें असेंब्ली भितर सांगिल्लें की 2004 साकून आतां पर्यंत जी सगळी डॅमेज जायत आयिल्ली आशिल्ली तर ती डॅमेज जी गव्हर्मेंटान केल्या ताजेर चवकशी जावची जी आर्ट एंड कल्चर मिनिस्टरान सांगल्या तें आमी मागलें. त्याच बरोबर आर्ट एंड कल्चर मिनिस्टरा नंतर मागीर जेन्ना ही सारकी करपाक घेतली इनोव्हेशन करपाक घेतली ताजोय सगळो इन्क्वायरी रिपोर्ट जावचो म्हणून सांगले. आनी आमी सीएमाक एक गजाल सांगली की आमकां दिसता की रिनोव्हेशनाच्या नांवान जें कितें करपाक घेतलें तें रिनोव्हेशन न्ही तर तें डिमॉलिशन प्लॅन जाल्ल्या भशेन सगळें काम जाल्लें आसा. स्ट्रक्चर काबार जालां, साऊंड काबार जालां, लायट्स काबार जाल्यात, ह्यो सगळ्यो गजाली तांकां आमी वेवस्थीत सांगल्यो. आनी त्यो सांगतकच सीएमान आमकां जें उतर दिल्लें आसा आनी जें थारायलां तें म्हणजे शक्य आसा जाल्यार ह्या शुक्रार पर्यंत म्हणजे ताचे पयलीं ताणें आनी एक गजाल सांगली की जीएसआयडीचो रिपोर्ट ताणें ऑलरेडी थंय 3 मेंबराची कमिटी अपॉयंट करून जीएसआयडीचो रिपोर्ट घेतिल्लो आसा ह्या गजालीचेर. त्या शिवाय आयआयटी खंयची आयआयटी ताणें सांगलो ना पूण आयआयटीक सांगल्या रिपोर्ट करपाक त्या आयआयटीचोय रिपोर्ट ह्या गजालीचेर येतलो. जें काम जालां ताचेर आयआयटीचो रिपोर्ट येतलो. पूण ताज्या शिवाय सीएम स्वता ताणें सांगलां की ह्या फ्रायडे पर्यंत आपूण एक कमिटी अपॉयंट करतलो जमता जाल्यार ह्या आठवड्याक वा फुडल्या आठवड्या भितर आपूण कमिटी अपॉयंट करतलो. ह्या कमिटीचेर कला दाखण मंचाचे मनीस आसतले, चार्ल्स कुरुया फाउंडेशनाचे मनीस आसतले, बाकी म्हणजे ऑफिसर्स आसतले जीएसआयडीचे वा पीडब्ल्यूडीचे आनी कोण सगळे. आनी हे सगळ्यांक घेवन कमिटी करतना ताणें जी पळय ताणें सांगलें की आपूण खंयची तरी एक सेक्रेटरीक आपल्याक ही कमिटी हेड करपाक लायता.